मोगाड इश्टानो, आयचो सेवाधर्माचो हो विशय मनान धरून मारे भाशेन दिसपट्ट्या जिवितांत देवाच्यो खुणा वळखुया. म्हज्या जिवितांत जाल्लो एक ल्हानसो अनुभव तुमच्या मुखार दवरूंक सोदतां. हालींच फाटल्या दिसांनी जेन्ना आमी कुमसारांक आयिल्ले आनी उपरांत कुमसारां सोंपतूच आमी बासिलिकेच्या फाटल्या दारांतल्यान त्या गेटींतल्यान भायर सरताले आनी तेन्नाच एका यादनिकान म्हाका हात दाखयलो, म्हाका हलो म्हणलें आनी म्हाका जाप दिली म्हूण हांव थंयसरूच म्हजी बायक घेवन रावलो. आनीक रस्त्याचे कुशीक हांव रावल्ले कडेन कांय 10-15 सेकंडां जाता थंयसरूच तो म्हाका हात दाखयलो तो यादनीक म्हणूंक लागलो, दुसरे वाटेन पळय, तो कोण तरी फाटल्यान तुका आपटीत. पयलें म्हाका तो कितें म्हणटा तें समजोंक ना, पूण मागीर खऱ्यांनीच दुसरे वाटेन पळयत जाल्यार एक गाडी रिवर्सान येताली आनी खरेंच म्हाका आपटोवपाची. आनी त्याच वेळार हांवें रोखडेंच एक्सिलेटर मारलो आनी बायक मातशें मुखार काडली. जर तर एक सेकंड चुकलोलो जाल्यार अपघात जावपाचो. मोगाळ इश्टानो, ही जावन आसली म्हज्या जिवितांतली एक ल्हानशी खुणा जी हांव समजोतां देवान म्हाका सांबाळलो. आंकवार मारये उदेशी म्हाका ही मिलाग्र कशी म्हज्या जिवितांत घडली. आनी असल्योच कांय खुणा मिलाग्री आमी आंकवार मारयेच्या जिवितांत आमी पळोवंक शकता. आयच्या वाचपांनी आमी जर तर नदर मारता ह्या लुकाच्या शुभ वर्तमानांत आमकां ह्यो खुणा आंकवार मारये सरशी कश्यो घडल्यो त्यो आमकां दिसून येतात. पयल्या सुवातेर हो आज बोडवो आंकवार मारये सरशी येता आनी म्हणटा, कुरपेन बदलोली. आमी जाणाव आंकवार मारया देवाची आपुरबायेची, देवान तिका विंचून काडली आनी ही जावन आसा तिच्या जिवितांतली एक खुणा. जंयसर देव तिका भुरगेपणांतावन जल्माक तावन तिका निश्कळोवंक सांबाळटा. कांयच पातोक नासतना तिका जल्माक हाडटा आनी दिसा दिसपट्टी ताच्या जिवितांत तिच्या जिवितांत कुरपा दीत रावता तिका आपलें निर्मळपण सांबाळूंक. आनी हेंच निर्मळपणान ती जियेतना ती सदांच देवाच्या एकवटान ती जियेता. मोगाळ इश्टानो, ही जावन आसा तिका पयली खुणा ह्या आज बोडव्या गाब्रिएला कडच्यान ती मेवता, नोमान कुरपेन भरलोले. दुसरी खुणा आमी पळयता, आज बोडवो तिका आश्वासन दिता, पवित्र आत्मो तिचेर देंवतलो. इमान्युएल, आमचे मदें देव, आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलां. आनी हेंच जें कितें देवान भासायल्लें तें आंकवार मारये सरशी आंकवार मारये वरवीं तें साकार जाता, तें शेवटाक पावता. मोगाळ इश्टानो, आमचे मदें देव आंकवार मारये पवित्र आत्म्या वरवीं देव ही खुणा दिता, तुजेर पवित्र आत्मो आपली सावडी घालतलो आनी तुका एक पूत जल्मतलो आनी तूं जेजू हें नांव ताका दितोलें. मोगाळ इश्टानो, देव हो पवित्र आत्म्याक पाठयता आनी ही जावन आसा आनीक एक खुणा, ती ताचेरूय तिचेच बळान न्हय पूण देवाचेर पवित्र आत्म्याच्या बळान तिका हें विस्मीत तिच्या जिवितांत घडटलें. आनीक एक खुणा आमी पळयता तिच्या जिवितांत, जेन्ना होच बोडवो गाब्रिएल तिका सांगता, एलिझाबेथ तुजे मावशी भयणीक पळय, ती ह्या जाणटे पिरायेर तिका गर्भ सांबावला. म्हणटच तिचे सोबें तूं पळयता ही एक खुणा देवाच्यान जायना तसलें कांयच ना. मोगाळ इश्टानो, जर तर देव आंकवार मारयेच्या जिवितांत हे भाशेन ह्यो खुणा दाखोवन दिता जाल्यार आमच्या जिवितांत ह्योच आंकवार मारया आमच्या सांगाता आसा हें आमी वळखून घेवंक शकता. पयल्या सुवातेर देवाचेर भावार्थ दवरुया. देव खरेंच आमच्या सांगाता आसा आनीक तो आमकां राखता, सांबाळटा खरो. आनीक आमच्या जिवितांत जायते भासांनी आमी ताका चिकटून रावंक येता, हे भाशेन मागणें करून. आनीक दुसरे जायत्यो वस्तू आमकां गळे दिसत ओ संभव आमचे लागीं घडच्यो नात,
पूण त्या वेळार त्या मनशांक फावो त्या मनशांक देव आमच्या जिवितांत धाडटा एक भाशेन दाखोवंक एक खुणा आमकां दिता त्यो वस्तू तो संभव करता आमकां गोळे दिसता दे आर इम्पॉसिबल आमचे लागीं कश्योच जावच्यो ना पूण त्या वेळार ह्या मनशां वरवीं तो आमकां त्यो फाव करता दुसरे सुवातेर मोगाच्या बाब भयणो देव आमकां मिसांव दिता देवाचें मिसांव आमी ओळखून घेवया जे भाशेन आंकवार मरेक देवान मिसांव दिलें आनी तिच्या सांगाता रावन हें मिसांव पाळूंक फुडें व्हरूंक तिका आदार दिलो तेच परी आमच्या जिवितांत देव जायते भासांच्यो मिसांव आमकां दिता ताचें उतर आमकां आमी परगटूंक घोडये आमचे येवजणे प्रमाणे जायत्यो वस्तू घडच्यो नात पूण देव घोडये आमकां दुसरीच वाट दाखयत आमचे येवजणेन धरोना तसल्यो वाटो घोडये आमकां निर्माण करीत आमी उगडास करूंक जाय देवाच्यो वाटो सदांच अदीक बऱ्यो आनीक आमकां आपले मिसांव फुडें व्हरूंक तो ह्या वाटेंतल्यान लेगून आमकां एक दिशा दाखोवंक शकता तिसरे सुवातेर मोगाचे भाव भयणो आमी आंकवार मरे भाशेन देवाचे येवजणेक सदांच उक्ती रावया आंकवार मारया देवाचे येवजणेक उक्ती रावली आनी आपल्या जिवितांत तिणें ताचें जें कितें ताचें मन आसलें तें तिणें आपल्या जिवितांत पाळूंक तिणें तोजवीत केली देवाक ना म्हणूंक ना आनी ह्याच भाशेन आमी आमच्या जिवितांत जर तर कसल्योय आवघड परिस्थिती आमच्या जिवितांत आसात येतात तेन्ना आमी देवाचेर भावार दवरूंक आनीक आमच्या जिवितांत ह्या परिस्थितींनी देव आमकां वाट दाखयतलो हें आमी मनांत दवरुया आनी ह्याच वरवीं देव आमकां सदांच आपले कुरपेन भरतलो जे भाशेन आंकवार मारयेक देवान कुरपेन भरली तशेंच त्याच पवित्र आत्म्याक आमचेरूय पाठयतलो आनी आमकां बरी ती वाट तो दाखयतलो मोगाळिश्तानो ह्या पवित्र जाग्यार भगवंत फ्रांसीस शावेराचे जिविताचेर ह्या रेलिकेचे उक्तावणेचे वेळार आनीक दाखोवणेंत आमी भाग घेता पवित्रपणान भगवंत फ्रांसीस शावेर आपल्या जिवितांत वाडलो आनीक दुसऱ्यांकूय पवित्रपणान ताणें वाडोवंक तोजवीत केली देव भिरांतेन तांकां वाडोवंक ताणें वावर केलो असलोच वावर आमकां हे जोण एकल्याक आसा आनी हो वावर देवाचें मिसांव फुडें व्हरूंक आमकां एक आव्हान आनीक ह्योच देवाच्यो खुणा आमच्या जिवितांत आमी अनुभवून एक गॉड एक्सपिरियन्स आमी दुसऱ्यांक दिवंक आमकां पवलो आसा तर मोगाचे भाव भयणो आमी देवाच्या अनुभवान सदांच वाडूंक ह्या पवित्र मिसेचे भिटेंत आमकांच बड कृपा मागुया